खूब बरें दिसता की खंयचेय केन्नाय मायनोरिटी तुका जॉयन करता नाल्यार तुका सपोर्ट करता तेन्ना उमेद तुका जाताच. आनी ह्या ग्रुपा कडेन हांव लास्ट टायम म्हजो ग्रूप एक बरो स्ट्रोंग ग्रूप म्हणजे एक पासपोर्ट एक बरो ग्रूप असो आमी मानतात. आनी तो लास्ट टायम पसून हांव तांकां एप्रोच जाल्लो पूण खंय तरी थोड्या कारणा खातीर ते आमकां जॉयन जाले ना. पूण आज जेन्ना ते आमकां इतले प्रमाणान जॉयन जाता तेन्ना खूब उमेद जाता आनी बरें दिसता कित्याक की एक भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास म्हणजे मायनोरिटीक वाडूंक लागला तो पळोवन आनी उमेद जाता. आनी भारतीय जनता पार्टीचें काम आसा नाजाल्यार खंयच्योय बाकीच्यो गोश्टी आसा ताचेर खंय तरी मायनोरिटी पूण सदांच स्थान दिल्लें गेलें आसा. आनी आतांय बी हे जे आयल्या ते त्याच विश्वासान आयल्या आनी तांचो विश्वास तसोच दवरपाचें काम आमी सगळें करतले. आनी फुडल्या काळांत मायनोरिटीचीय कामां आमी हातांत घेवन जाता तितले तांकां आनी कॉन्फिडंट करपाचे प्रयत्न करतले. खूब बरें दिसता की खंयचेय केन्नाय मायनोरिटी तुका जॉयन करता नाल्यार तुका सपोर्ट करता तेन्ना उमेद तुका जाताच. आनी ह्या ग्रुपा कडेन हांव लास्ट टायम म्हजो ग्रूप एक बरो स्ट्रोंग ग्रूप म्हणजे एक पासपोर्ट एक बरो ग्रूप असो आमी मानतात. आनी तो लास्ट टायम पसून हांव तांकां एप्रोच जाल्लो पूण खंय तरी थोड्या कारणा खातीर ते आमकां जॉयन जाले ना. पूण आज जेन्ना ते आमकां इतले प्रमाणान जॉयन जाता तेन्ना खूब उमेद जाता आनी बरें दिसता कित्याक की एक भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास म्हणजे मायनोरिटीक वाडूंक लागला तो पळोवन आनी उमेद जाता. आनी भारतीय जनता पार्टीचें काम आसा नाजाल्यार खंयच्योय बाकीच्यो गोश्टी आसा ताचेर खंय तरी मायनोरिटी पूण सदांच स्थान दिल्लें गेलें आसा. आनी आतांय बी हे जे आयल्या ते त्याच विश्वासान आयल्या आनी तांचो विश्वास तसोच दवरपाचें काम आमी सगळें करतले. आनी फुडल्या काळांत मायनोरिटीचीय कामां आमी हातांत घेवन जाता तितले तांकां आनी कॉन्फिडंट करपाचे प्रयत्न करतले. हांव तुमकां पयलींच सगळें हें सांगूंक सोदता की हांव जेन्ना कॉन्टेस्ट करता ज्या वॉर्डान कॉन्टेस्ट करता त्या वॉर्डान 70% मायनोरिटी आसा आनी 30% हिंदू आसा आनी त्या मायनोरिटीचेर हांव जिखतां. आनी आयज तुमकां सांगूंक सोदतां म्हाजे 3 फावटी हांव कावन्सिलर म्हणून येयले एक जाला म्हाजे मायनोरिटीचे फ्रेंड्स खूब जाण आसा. हांवें मातसो एफर्ट घेतलो की हे फावटी मायनोरिटी कडेन वचपाचें आनी आमच्या बीजेपीक सपोर्ट करपाक लागून. आनी खरोखरच हांव आफाक म्हण इम्रान म्हण वासीम म्हण जितले म्हाजे हांगा भाव मायनोरिटी भाव आसा तेंच्या मनानसून देव बरें करप म्हणटा तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट एक्सटेंड केलो. म्हूण आयज हे जे आमचे फॅमिली मेंबर्स आसा आयज ते मेंबर जाल्ले आमचे फॅमिली मेंबर्स हेंच्या बॅकिंगेचेर कोण दुसरो तर एक लिडर तयार जाल्लो हेंच्या फूल सपोर्टाचेर दुसरो लिडर तयार जाल्लो विदावट इनफॉर्मींग तेंकां कांय कळनासतना तो लिडर एक काँग्रेस पार्टीक जॉयन जाता आनी सांगता की हे सगळे जाण आपले बरोबर आसा म्हूण फेक न्यूज दिता रॉंग मॅसेज पावयता आनी तो थंयसर कितें तरी सॅट करता आनी आमच्या सगळ्या ह्या भावां बद्दल तेंचें नांव घेता आनी जॉयन जाता. आयज सांगूंक सोदतां हें जें तेंच्यांनी तेणी केलां जें तेंच्या लिडरान जें केलां तें रॉंग केल्लेलें आसा. म्हणून आयज हांव ह्या सगळ्या भावांचें अभिनंदन करतां. ते एके सायडीक तेंकां तिडकीन ते रागान ते जमलेले आहा आनी तेंकां कोणाचो सपोर्ट नाका. आयज भारतीय जनता पार्टीचेर तेंकां एक विश्वास आसा. आयज तेंच्यांनी भारतीय जनता पार्टीच्या लिडरां मदीं आयज इम्रान समज म्हटलो जाल्यार इम्रानाक खबर आसा भारतीय जनता पार्टीचो कोणीय आमदार जो मिनिस्टर जालो तेणें तेंकां हॅल्प करता म्हटल्यार तेंकां सदांच त्या फाटल्यान आसता. आयज आमकां बरें एश्युरंस गावलेले आसा आमच्या लिडरा कडसून हे सगळ्या भावांक ते फाटल्यान ते आमचे आसतले. आयज आमच्या जागे सारकें 100% इलेक्शन येतलो आनी फाल्यां सकाळीं तो इलेक्शन खंयचो तरी आमदार जाल्या उपरांत आमचे हे सगळे मायनोरिटी भावा फाटल्यान तो उबो रावतलो हे हांव ठामपणे विश्वास दिवंक सोदतां. आनी हे जे सगळे मायनोरिटी आसा तेंच्या फाटल्यान हांव दिपक नायक एज अ कावन्सिलर सोड एज तेंचो फ्रेंड म्हणून तेंच्या फाटल्यान हांव सदांच तेंची कामां आले घेवन आमच्या आमदारा कडेन तशेंच आमच्या सीएमा कडेन घेवन ते व्हरतले तेंची कामां पूर्ण करून घेतलो. आमची चॉईस जाजी 5 वर्सां पयलीं मातशें चेंज जालें एक मनशाक लागून आमी नाना म्हणल्यार 300 लोक ताज्या फाटल्यान वचून क्रॅक जाले. बट वी नॉट वन दीस सेम पॉलिटिक्स सेम माफिया सेम ओल्ड पीपल हू कॅनॉट वॉक हू कॅनॉट रीच टू दियर पीपल फॉर दियर निड्स नाका पुरो. आतां आमकां हो न्यू फेस जायच जे फुडें आनी न्यू फेस जाय वचपाक न्यू फेस जाल्यार डर्टी पॉलिटिक्स जायना. सो दीस आर अवर चॉयस वॉज दाजी एन्ड इट इज दाजी सो वी वोट फॉर दाजी. थँक्यू.